स्पीकर सर, हांव आयज जे कॉलिंग अटेन्शन घातला ते सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. मेन म्हटल्यार सिवरेज हो विशय आमी खूब फावटी घेतलेलो आसा STP प्लांट्सांचो आनी जो सिवरेज सिस्टम आसा तो. आनी कितलेशे तुमी पळयले आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडर आनी बाकीच्या आमदारांनी हे कव्हर केल्लें आसा. पूण हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता जो एवरी टायम आमी काडटा तो पणजेचो. आतां पाट्यार तुमी आयज पासून वचून पळयात थंय आख्खो वास मारता. स्मेल सारकी. थंय पाटो म्हटल्यार तो मेन आमचो प्रायम लोकेशन आनी थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स आसा. तेजो चेंबर तो लिकेज जाता. ते एवरी टायम आमी तांकां सांगल्यार ते म्हणटा आमी ट्राय करता मात अजून पर्यंत त्याचं सोल्युशन मेळोंक ना. कोट्यांनी पयसो स्पीकर सर स्मार्ट सिटी म्हणून कोट्यांनी पयसो मोडलेलो आसा. कोट्यांनी. आता सीएमान म्हाका दिसता तेजेर एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण करूंक जातलें काय ना. जावचें ना ते बंद करचें पडलें. सिवरेज सिस्टम प्रत्येक पाट्यार मातसो एक दीस पाट्यार मातसो यो वांगडा या जाय जाल्यार आनी वांगडा वचून पळोवया बाबा थंय चल्लां कितें तें. आनी जेन्ना आमी पळयता लो लायंग एरियाज आतां कितलेशे सिवरेज सिस्टम आसा STP प्लांट घातल्या जावं लायन केल्या पायपलायन लायन केल्या. सो ते लो लायंग एरिया आसा आनी हायटायड जाल्या नंतर सगळो इश्यू जाता. आतां थंय पासून सेम आसतलें. कारण कितें आसा थंय हायटायड जाता जावं उदक वयर फ्लोट जाता. आख्खे जे सिवरेज जे आसा तो आख्खो भायर स्प्लीट जाता. सो हेजेर सोल्युशन अजून पर्यंत ना. सो सोल्युशन म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान दिवंक जाय आसलो. आतां एवरी असेंब्ली सेशनाक आमी तोच इश्यू काडटा आनी बाकीचे म्हटल्यार आमी सांतिनेज पळयता. सांतिनेजूय सेम इश्यू जाता कित्याक थोडे कडेन लो लायंग एरिया आसा थंय तसोच इश्यू आसा. आनी एक स्पीकर सर जो आनी एक इश्यू आमी पळयलो तो कालांगूट जो थोडे एरियेन जो आसा तो म्हणजे जी सिवरेज हे आसा तो कालांगूट आमदार थंय आसा. तो सिवरेजाचो हे आसा चेंबर्स आसा. चेंबर्सांक ते हे घालता ओपनिंग करपाक घालता. तो जो हे आसा तो कॉन्क्रिटाचे घातल्या. तेका कास्ट आयनाचे घालपाक जाय. आतां हे कितें हे म्हाका दिसता क्लियरन्स दिवपाची गरज आसा कित्याक नॉर्मल आमी हे म्हणटा सिमिटाचे स्लॅब्स आसा पळय ते सिमिटाचे स्लॅब तेजेर घातले आनी पॅक केला. स्पीकर सर कितलेशे नॉन फंक्शनिंग जे सिवरेज सिस्टम आसा हेजेर म्हाका दिसता क्लियरन्स जे आसा ते सीएमान दिवपाची गरज आसा आनी फंक्शनिंग करपाची. हांव मुद्दम सांगता की आमी एवरी टायम त्या पाट्यावेल्या एरियान जावं पणजेच्या एरियान आमी भोंवता आनी थंय आख्खो वास मारता. सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय की केन्ना पर्यंत हो सॉल्व जातलो.